तुम्ही आता हिंगा डोर टू डोर कॅम्पेनिंग होता सेगून भायर सांताक्रूज तुमचो कॅन्डिडेट बसोवपाची तुमची तयारी आसा म्हणून तर हेजे बाबतीन सांगूंक शकता तुमी झेडपी? हय, आमी झेडपीक लागून सांताक्रूज जिल्हा पंचायत कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आसा थंय आमचो कॅम्पेनिंग सद्याक चालू आसा आनी आयज आमी सांताक्रूज गांवांत सगून भायर हांगा सद्याक डोर टू डोर कॅम्पेनिंग करता. ऑलमोस्ट आमची कंप्लीट जायत येयल्ली आसा. तशेंच आमी काकरा हांगा कंप्लीट केल्ली आसा, कुजिरा कंप्लीट केल्ली आसा, आमी व्हडले भाट हांगाय कंप्लीट केल्ली आसा, आमी बांदार होय एरिया जो आसा तोय कंप्लीट केल्लो आसा. आमी बाकीचे आमचे बांबोळेचे एरियेन जावं नावशी आसूं हे एरिया कंप्लीट केल्ली आसा. शिरगांव पालेम एरियेनूय आमी ऑलरेडी थोडे कडेन भोंवल्ले आसा. सो भाटयेय थोडे एरियेन आमी भोंवल्ले आसा. सो अशें आमी जो झेडपीची कॅम्पेन आसा ही कॅम्पेन ओवरऑल म्हणल्यार हांगा 4 ही लागता आमकां विलेज पंचायत लागता. सो चारांतले चारय कडेन आमचो प्रेजन्स आनी जो काम आसा तें चालू आसा आनी कशेय भशेन आमकां येता त्या झेडपीक रेव्होल्युशनरी गोवन्सची कॅन्डिडेट जे आसतले तांकां निवडून हाडपाचो जें काम आसा तें आमी करतले. लोकांचो खूब बरो रिस्पॉन्स मेळटा कित्याक लोकांनी आयज काम पळयल्लें आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें. तशेंच विधानसभेन आमी जो आवाज केल्लो आसा तेंय काम पळयल्लें आसा. सांत मतदारसंघांची कामां आमी केल्लीं आसा आनी कशी आमी प्रोसेस करून ती लास्ट हेजेर हाडलेली आसा ही आमी पळयल्लीं आसा. सो फुडें वचून आमचो समज झेडपी येयलो जाल्यार ती कामां आमी सांताक्रूज जो झेडपी एरिया आसा तितून आमी करपाक शकतले आनी तशेंच बाकीच्या गोंयभरान आमचे जितले कॅन्डिडेट झेडपीचे घालतले ते लोकांची कामां करपाक, लोकांची सेवा करपाक आसतले आनी सेवा करून ती कामां एक्झिक्यूट करतले. तर सांताक्रूज एरियान तुमकां मुद्दो कितें आहा? मेन मुद्दो कितें आहा? हे म्हणल्यार तुका प्रिय म्हणल्यार कुडका भायर सगळे पडटा तर मुद्दे कितें आहा हिंगा? पळय, मुद्दे अशें आसा की खुबशीं बेजीक नेसेसिटीची कामां जी आसा ती आजून पर्यंत जावंक ना जी सांताक्रूज आमी एरियेन पळयताली आनी ते कामाचेर आमी भर दितले. खूब जाण लोक आमकां सांगता कितें उरलेलें आसा. जेन्ना आमी हांगा भोंवताले थोडे कडेन आमकां सांगताले की सारक्यो वाट्यो ना, थोडे कडेन सारक्यो लायटी ना, थोडे कडेन वॉटर फेसिलिटी सारकी ना, पायपलायन सारकी ना, थोड्यांक जो स्ट्रीट लायट्स जो आमचो सोलार स्ट्रीट लायट्स आसता त्यो ना. सो अशीं खुबशीं कामां आमकां बेजीक नेसेसिटी म्हणजे बेजीक कामां चडशीं आमकां दिसून येता आनी जिल्ल्याच्या अंडर तें आमी करूंक शकता आनी ती जावंक ना. सो आमी फुडें कशें करपाक जाय तेजेर आमी फूल आमचो मॅनिफेस्टो काडटले, आमचो डिटेल्ड रिपोर्ट काडटले आनी तो रिपोर्ट आमी एक्झिक्यूट करतले. जशें आमी सांत कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी लोकां कडेन वचून डोर टू डोर करून लोकांची जी रिक्वायरमेंट आसा तें अंडरस्टँड जालें. तशें सेम आमी खंयची आमी झेडपी घालतले त्या झेडपीन ते रिक्वायरमेंट घेतले आनी ती कामां करतले. तर आमी पळयता सांत कॉन्स्टिट्युएन्सी तुजी एक झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सी सांत आहा, मागीर सांताक्रूज जाली आनी तशेंच चिंबेल. तर ह्यो झेडपीन आमी पळयलां की तिनूय एका वुमन कॅन्डिडेट आहा. तो तुमची तयारी आहा तुमचे वुमन कॅन्डिडेट बसोवपाक ह्या तिनूय हितून? पळय, आमी तयारी दवरून येयल्ली आसा कित्याक आमकां हो BJP सरकार जो आसा तो आमकां खबर आसा तो आमकां बॉल घालपाक येयला. म्हणल्यार तूं बॉल घाल आनी बोल्ड जा. आमी बोल्ड जावपाक येवना, आमी तो बॉल घालता पळय तेजेर सिक्सर मारपाक येयल्या आनी ती सिक्सर आमी मारतले. ऑलरेडी आमचे जे शॉर्टलिस्टींग आसा कॅन्डिडेट्स ती सगळे कडेन जाल्ली आसा. आमी आमचो फूल प्रेजन्स जो काम आसा ते डोर टू डोर कॅम्पेन आमी सगळे कडेन चालू केल्ले आसा. ह्या तिनूय कॉन्स्टिट्युएन्सी जावं ते सांताक्रूज आसूं, जावं ते सेंट लॉरेन्स आसूं, जावं ते चिंबेल आसूं, ही फूल तिनूय आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा. हितून आमचो प्रेजन्स बरो आसा आनी तो प्रेजन्साचे थोडे आमी काम करता. तुमी पळयता आसतले कितलेशे इश्यूज आमी घेतलेले आसा, हाय लेवल इश्यूज. आतां रिसंटली तुमी पळयला नावशी मरिना प्रोजेक्टाचो तो इश्यू तो हें जाल्लो आसा. ते सायडीन चिंबला आमचे युनिटी मॉल म्हणल्यार आमचे रेव्होल्युशनरी फूल पार्टिसिपेशन थंय आसलें ते युनिटी मॉल बंद करपाक लागून. सो अशे कितलेशे एरियेन आमची कामां जी आसा ती कंटिन्यूस चालू आसा आनी फुडें आमी दवरितले. आनी लोकां कडेन हांव मागता की रेव्होल्युशनरी गोवन्साक सपोर्ट करचो. आमकां जाय की आमचें गोंय राखलेलें, आपलें गांव आनी गांवांक फ्युचरान गांव बरें उरलेले ना की आयज तुमी पळयता कशें अंदाधुंदी चल्ल्या. हो सरकार जो BJP सरकार आसा हो सरकार गोंयकारांक कसो काबार करपाक उठलेलो आसा, कशी क्रिमिनल एक्टिविटीज कशी वाडलेली आसा ही सगळे आमी दोळ्या मुखार पळयल्ली आसा. आनी मायग्रंट इन्फ्लक्स इतलो वाडलेलो आसा ज्या मायग्रंटाच्या जोराचेर हो सरकार उठ्ठा आनी तांकां वोट बँक करपाक लागून हो सरकार फक्त प्रयत्न करता. तेजे वयर तेंचे कडेन कांयच जायना. तुमी पळयता की लोकल जे आमचे बारीक लोक जे आसा ते बारीक लोकांक तो सपोर्ट करपा सोडून तो मोठ्या मोठ्या उद्योगपतींक सपोर्ट करता आनी गोंयकारांक म्हणल्यार गोंयकारांची बारीक कामां आसता ती कामां पासून तेंचे कडेन जायना.